मोगाच्या आसरे टीव्हीच्या प्रेक्षकांनो भावार्थाच्या सत विशयान तुमकां सगळ्यांक स्वागत करता. आज आमचे मध्ये पास्टर रोशन डिसोजा आणि आयवन मोंतेरो तुमकां जेजू क्रिस्ताच्या नावान स्वागत करता. आज आमचे मध्ये चर्चेचो विषय जावन आसा पवित्र सभा म्हळ्यार कितें. पास्टर आयवन मोंतेरो तुमकां सांगी येता की पवित्र सभा म्हळ्यार कितें म्हण. खंडीत जावन ही समजोन आमकां गरजेची समजोन सभा. आज आमी सकड एक वर्ड यूज करता सभा म्हणून चर्च म्हणटा आमी, इगर्ज म्हणटा, चर्च म्हणटा, पवित्र सभा म्हणटा, वेगळ्या वेगळ्या नांवांनी आमी उलो मारता सभा म्हणलें. पूण ह्या सभा म्हणलें कितें गे म्हणून सांगलें समजोन आमकां भोव गरजेचें. आतां सभा म्हणलो अर्थ कितें. मूल भाशेन ग्रीक भाशेंत सभा म्हणल्यार एक शब्द आसा एक्लेशिया म्हणून सोनो. एक्लेशिया म्हणून सांगल्यार कॉल्ड आउट म्हणून सांग, कॉल्ड आउट आपोवन दिल्लो लोक म्हणून सोनो. सेकंड काहल म्हणून सोनो, गॅदरींग सांगाता मेळसो लोकां जमो. हे दोन शब्द भोव गरजेचे. सभा म्हळ्यार आमी साबार पटी आमी आमची चिंता भाशा आसता गे एक व्हडलें एक बिल्डींग आसा आनी एक कोरीस आसा आनी जायतें बरें एक कटवण आसा आनी थंय आमी सांगाता मेळटा, देवाक आराधना करता आनी तो जागो जावन आसा पवित्र मंदिर आनी पवित्र सभा म्हणून आमचे थंय समजून आसा. पूण सभा म्हणलें कितें म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सारकें समजता. सभा म्हणलें एक व्हडलें बिल्डींग न्हय, सभा म्हणलें एक काटवण न्हय. सभा तुवें खंयच्या प्लेसीर गॅदर जावं. सभाक जागो गरज न्हय. सभाक देवाक आराधना करूंक आमी खंयच्या जाग्यार खंयच्या सुवातेर आमी सांगाता मेळ्ळेत. देखून सभा म्हळ्यार सिंपल अर्थ कितें म्हणून सांगल्यार देवाचो लोक, देवाक वळखलो लोक, देवाचो मोकोरचो लोक, देवाच्या बेंबेरेंतेन भक्तीपणान ताका सतानांनी आत्म्यान आराधना करचो. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बाच्या वेजोडनो, पाताक रोडनो, जिनी बदलोनो, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवन उदकांत बुडोवन बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे उदकान बुडोवन पवित्र स्नान घेवन सांगाता मेळून देवाक आत्म्यानी सतन आराधना करचो लोकां जमत पवित्र सभा. ताका रेफरन्स जावन आमी पळयता 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 अध्याय वळ 16 वेळ म्हणटा तुमी देवाचें मंदिर. आमीच देवाचें मंदिर. देवाचें मंदिर म्हळ्यार आमी साबार पट्टी घालता व्हडलें बिल्डींग देवाचें मंदिर. पूण देवाचें मंदिर ते एक दीस पडटा. देवाचें मंदिर चड पावस आयल्यार बिल्डिंगां पडटात, वारें आयल्यार कसला जाता न्हय, अर्थक्वेक जाल्यार भुंयकांप जाल्यार तें बिल्डींग काटवून पडटा. साबार जाग्यान आमी पळयलो बिल्डिंगां पळयलो. पूण हें मंदिर पवित्र सभा म्हणून देवाचें उतार सांगना. देवाचें मंदिर पवित्र सभा खंयचें गे म्हणून सांगल्यार हांगासर जाप दिता तुमी. तुमी म्हळ्यार कोण. आमी जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडून सावन स्विकार केल्लो लोक, पाताक रोडून जिनी बदलोवन वाट सांडून आदली वाट परलें सगळें आमचें कल्चर ट्रेडिशन सांडून जेजू क्रिस्ताक खरो देव, जेजू क्रिस्त सोडवंदार, जेजू क्रिस्त म्हजो रक्षक, जेजू क्रिस्त म्हज्या पदका खातीर कुर्सार ताणें रगत वरयला, त्या रगतान म्हाका बक्षाने दिला म्हणलें सत वळखून त्या जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडूनदार सावन काळजान स्विकार करणं, त्या जेजू क्रिस्ताक आत्म्यानी सतन आराधना करूंक सांगाता मेळसो लोकां जम्याक पवित्र सभा म्हणटात. सभा म्हणटना आमी पळयता कोरिंथ घरांक बरयल्ली सभा आसा बायबलांत, एफएस घरांक बरयल्ली सभा म्हणटा, कोलोश घरांक बरयल्ली सभा, फिलिपीची सभा आसा, साबार सभा आसात. रेव्हेलेशन चॅप्टरांत आमी 7 सभा पळयता आमी. तुम्ही सांगल्या प्रमाणे एक बिल्डिंग देवाच्या सभा नाही. अगर एक देव आमचे शरीर देवाचे मंदिर आणि देवाचे मंदिर आमचे शरीर आमचे हे जावन आसा पवित्र सभाचे मंदिर जावन आसा नाही. देवाचो आत्मा तें वस्ती करता. आणि तुम्ही सांगल्या प्रमाणे जेजूच्या उतरा प्रमाणे जियेताचे भुरगीं तेणी मात्र सभा. पास्टर तुमकां कितें सांगी येता की सभाच्या विशयान कितें म्हणून. जशें पास्टर आयवानान आमकां सांगलें उतरां थावन
देवाचे उतर स्वस्थ रितीन आमकां सांगता की तुम्ही जावन आसात देवाचे मंदिर. आम्ही देवाचे मंदिर, आम्ही देवाचे आम्ही म्हळ्यार कोण? देव आमच्या मध्ये असा वस्ती करता. होय, आम्ही म्हळ्यार कोण तेही पास्टान बऱ्या रितीन समजलें. कोण फाटले जिणी साणून, फाटली जिनी म्हळ्यार पातक साणून, पातक रडून, पातक सोडून जे कितें देवाक मेसवाना मनुष्यानु ಮಾಡಿದ ತತ್ವಗಳು ಮನುಷ್ಯನ ಸಿಕ್ಕೆಲ್ಲೆ ಅರಿಯಕ್ಕೆ ಸಣ್ಣ जे कितें जेजून सिकेला, जे कितें सत आसा ते आपणोवन म्हळ्यार ह्या सताक हांव खाल जावन जियेता. म्हळ्यार जेजू ख्रिस्त. जेजू ख्रिस्त म्हजे मस्तक जावन आसा. जेजू ख्रिस्त म्हजो सोमी आनी सोडवंदर जावन आसा. जेजू कितें सांगता तें हांव पाळटा. जेजू कितें सांगता सगळ्या तुज्या काळजांत, सगळ्या तुज्या आत्म्यांत, सगळ्या तुज्या सक्तेंत एका निसा देवाचो मोग कर आनी तुजो तुवें केल्ल्या बरी पेलांचोय तूं मोग कर. म्हणजे जेजू कितें सांगता तें पाळचो एक जोमो. जेजू कितें सांगता देव आत्मो जावन आसा, ताका आराधन करतना सतन आनी आत्म्यान आराधन करचें म्हणजे जेजू सांगता. आनी जेजू कितें सांगता आपणाकच इन्कार कर, आपलो कुरीस ओवन जेजूचो पाटलाव करचें म्हणजे देवाचें उतर सांगता. जेजू कितें सांगता कुडीचो जीव काडटल्याक तुमी भिये नाकात. कूड आनी आत्मो दोनी एमखंडाक घालूंक शकता देवाक तुमी भियेया. जेजू कितें सांगता चिंता करिनाकात, फाल्यांची चिंता तुमकां नाका, हांव तुमकां सांबाळटा. भिये नाकात जे कितें जेजू सांगता. जेजू कितें सांगता देव पवित्र जावन आसा, ताका पळयचे जाल्यार वा ताका आराधन करचे आमी पवित्र जायचे. म्हळ्यार पवित्रतेली नडयवोर म्हळ्यार पवित्रपणान चलचो लोक जावन आसा सभा. होय, सिगरेट ओडटलो, सोरो पियेतलो, व्यभिचार करतलो, तांणी सांगाता मेळोवन एक लायट घालो, डान्स घाले, म्युजीक केले आनी सभा म्हणल्यार कोडले ती सभा जायना. जेजू म्हणटा थल्यांक हांव वळखना. सभा ती जावन आसा देवाच्या मोगांत, देवाच्या बिरांतेंत, देवाक पयलो स्थान दिवन खंय दोगां आसोंदी, तेगां आसोंदी, 10 जाण आसा 10,000 लोक आसोंदी, बट देवाच्या मोगांत, देवाच्या एक रेवरन्स गौरवांत सांगाता मेळोवन आराधन करता आसतना खंयच्या मनशाक मेसोवच्या खातीर न्ही, देवान म्हाका पळयचें, देवाचे काळीज हांवें टच करचें, ते एका आशेन आराधन करता. तले आराधन तोलो एक जमत जावन आसा एक सभा, ती जावन आसा पवित्र सभा. तल्या सभेंत आमी आसाव जाल्यार आमी आत्मीक रितीन वाडटा. हे म्हजे अभिप्राय. पास्टर तुमकां सांगितली पवित्र सभेचे कशे सांदे जावयेत म्हणून. खंडीत जावन ताजे पयलें आतां पवित्र सभेच्या विशयान आमी प्रस्ताव करनासले आनी ताज्या विशयान आमी डिस्कस करनासले. आतां सभा म्हणटा आसतना लोकांच्या मतीर कशें आसा म्हणून आमी आतां उलयला व्हडल्यो बिल्डींग आनी आयतार आमी येता थंयसर मेळटा ती पवित्र सभा म्हणून. पूण आदी आमी पळयता चित्र जाल्यार रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत हांव रेफरन्स दिता 16 चॅप्टर वर्स 1 म्हणटा केंक्रेच्या पवित्र सभेंत सेवा करून आसल्या आमच्या भयणीक फेबाक हांव तुमच्या आदीन ओपोवन दिता. केंक्रेची एक सभा आसली थंय घरांत सभा आनी हांगासर पळयता 5 वर्स तांच्या घरांत जमता ते पवित्र सभेक. आज आमी घरांत तुमकां बिल्डींग ना गे, तुमी घरा मागण्या करतात गे, चर्च ना म्हणून आमी पळयता. लोकांचे एक क्वेश्चन कितें म्हणून सांगला तुमी घरांत करता तर आदी सभा खंय आहली घरांनी सांगाता मेळटलें. हांगा क्लियर उतर म्हणटा घरांत जोमोजोंच्या पवित्र सभेक म्हणून पाऊल बरयता उल्लेख करता. प्रिस्किरियन अक्विला तांची सभा खंय आसली घरांत न्ही सांगाता मेळनासली. देखून सभा म्हणून सांगल्यार व्हडलें एक बिल्डींग न्हय, देवाच्या उतरांत हांव आमी पळयता सभा म्हणून सांगल्यार बावार्थी लोक सपरेट जाल्लो लोक क्रिस्ता खातीर सता खातीर भायर आयिल्लो लोक, सता खातीर उजवाडा खातीर भायर आयिल्लो लोक. हांव काळोखांत आहलो पयलीं आदी हांव काळोखांत आहलो समजून नासलो. आज आतां म्हाका उजवाड मेळ्ळा, हांव काळोखांत भायर येयला, म्हाका सत मेळ्ळा. त्या सता खातीर जियेतेल्या लोकांक सांगाता मेळ्ळो न्हू. घरांत जावं दी, हॉटेलांत जावं दी, खंयच्या बिल्डिंगांत जावं दी, ह्या एका फ्लॅटांत जावं दी, सांगाता मेळून आमी आराधना करता गे बावर्थी लोक. ती रियल सभा. दोग्या तेग खंय म्हज्या नांवान आजार आसात गे तांच्या मदेगात हांव आसा म्हणून जेजून सांगला. बिल्डिंगार हांव आसा म्हणून जेजून सांगलें न्ही. दोग्या तेग खंयसर आसात जमो जातात गे तांच्या मदेगात
हांव आसा म्हणून जेजून सांगला. देखून फर्स्ट क्वेश्चनाक आन्सर पवित्र सभा म्हणून सांगल्यार बिल्डिंग नाही, आमेन. एक पर्टिक्युलर प्लेस नाही, होय. काटवण नाही, आणि एका कडेन तो हांवें एक व्हडलें बिल्डींग बांदून ताका एक कुरीस दवरचें आनी लोकांक आयडेंटिटी जायची ही म्हजी सभा म्हणून तशें न्ही. सभा म्हणून सांगल्यार सत. आमेन. सत सभा म्हळ्यार सत, देवाची परजा, देवाची परजा, देवाक वळखालो लोक, सत्या खातीर भायर आयलो. हाका मोल दिवंक आसा, होय. हाका हांवें मोल दिवंक आसा. देखून भावार्थ्यांक आमी खंय सांगाता मेळटा गे जेजू क्रिस्ताक आराधन करता गे, सत्यनात्यान आत्म्यान आराधन करता गे, ती जावन आसा पवित्र सभा. ह्या सभाक तुमी दुसरे सवाल विचारले सांदे जावचे कशें गे म्हूण सांगलें. ह्या सभाक आमी कशे सांदे जावेत आमी पळयता धर्मदूतांच्या कृत्यांत दुसऱ्या अध्यायांत वर्स 42 to 44 वर्स आमी पळोवचे तर जाल्यार थंयसर पेद्रो पयले एक शर्माव दिता. पेद्रो शर्माव कितें, जेजू क्रिस्त कुर्सार मेला, होय. जेजू क्रिस्त आमच्या पथका खातीर तो कुर्सार मेला, जेजू आमच्या खातीर ताका निके पेला, आनी जेजू क्रिस्त तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत उठणला. हाका आमी साक्षावन आसा. हे जेजू क्रिस्ताचे सत ताणें तें परगट केलें, सुवार्ता परगट केली बादशाह जेजूच्या नांवान. सत्य ताणें परगट केलें. जेजू कित्याक आयला, जेजू ह्या संवसाराक आयला मनशाक जिवीत दिवच्या पासतो, सासणीक जिवीत दिवच्या पासतो, आनी ताजी सभा बांदच्या खातीर. जेजू म्हणटा हांव म्हजी सभा बांदता. आमेन. तर सभाचो वडील कोण गे म्हळ्यार सभा कोणाताना आराम जाल्ले गे म्हूण सांगल्यार जेजू क्रिस्तांव. सभेक मस्तक जेजू क्रिस्तांव आसा. त्या सभेंत आमी सगळे सांदे जावन आसा. पवित्र स्नान गेलो लोक कित्याक म्हणल्यार पवित्र स्नाना वरवीं तुमी क्रिस्ताक नेसलात म्हणटा बायबल. पवित्र स्नाना वरवीं उदकाचे पवित्र स्नान गेल्या वरवीं आमी क्रिस्ताक आमी नेसल्या म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा. आनी पवित्र स्नान जावन आसा क्रिस्ताचे मरण आनी पुनर्जीवन पुनचे संख्या जावन आसा. रोमाकारांक बरयलें पत्र म्हणटा पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्तातीन तुमी मेलात, तुमकां नेके पेला, आनी क्रिस्त कसो जिवंत उठला तशेंच तुमी मरणांतल्यान जिवंत उठून आयलात. हें पवित्र स्नान जेजू क्रिस्ताक हांव स्विकार केल्लो असो एक गुर्त जावन आसा. आनी जेजू क्रिस्ता खातीर हांव जियेता म्हणल्यार एक कमिटमेंट म्हजो निर्धार जावन आसा. पवित्र स्नाना वरवीं हांव सांगता गे हांव वळखता जेजू म्हजो कोरो देव, जेजू म्हजी वाट, जेजू म्हजी सत, जेजू म्हजी उजवाड, आनी त्या क्रिस्तांत हांव जियेता, हांव क्रिस्तांत हांव रावता, आनी क्रिस्ताक हांव आराधन करता, त्या क्रिस्ताक हांव महिमा दिता मुसोन. थंयसर आमी पळयता सभा आराम जाली. यहुदी लोक आसलो, यहुदी लोकांक आमी पळयता जिविशी लोकांक पेद्रोन सुवार्ता परगट केली आनी बादशाह तांकां कितें म्हणून समजलें. थंयसर तो लोक पाताक रोडून जिनी बदलून जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता आयकून जेजू म्हाका जायजे, जेजू क्रिस्ता स्विकार केला ताणें. उपरांत आमी पळयता आमी तांणी बावर तेंचे सांगाता मेळ्ळे. ताणें थंयसर सांगाता मेळून ताणें कालें केलें मागण्यांत ताणें तांचो टायम स्पेंड केलो आनी उंडो मोर्चान तांणी भागीदार जाले. उपरांत आमी पळयता देवाचे उतार तांणी आयकोवच्यान, देवाचे उतार ते शिकून आयकोवच्यान तांचो टायम तांणी स्पेंड केलो. ती सभा थंयच्यान आमी पळयता सभा डे ऑफ पेंटेकोस्ट दिसा सभा पवित्र आत्मा देऊन आयलो. तांणी मागण्या नासतना जेजू क्रिस्त पुन्हा जिवन पळोवन सर्गा सोडून गेले. उपरांत आमी पळयता शीस सांगाता मेळ्ळे. शीस सांगाता मेळ्ळे तांणी मागणे करनासतना पवित्र आत्मा देऊन आयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं पवित्र आत्म्या थावन सभा आराम जाली. आनी पवित्र आत्म्यान आराम जाल्लो लोकत सभा जावन आसा. कुडींत न्हय, ट्रेडिशन न्हय, कायदे नियमा वरवीं सभा आराम जाले, पवित्र आत्मा वरवीं सभा आराम जाले. आनी देवाक आत्म्यान आनी सतान आराधन कसो लोक जावन आसा पवित्र सभा. आनी ह्या सभ्याक आमी सांदे जायचे तर जाल्यार सिंपल ट्रूथ कितें गे म्हणून सांगल्यार देवाचे उतार, प्रिंसिपल देवाचे उतार, देवाचे उतार, उपादेश, देवाचे उतार पवित्र पुस्तक म्हणटा. तुमी सत जाण जाताले तर सत तुमकां सुटका दितले. तुजे उतारस सत म्हणून सांगलो. देवाचे उतार कितें सांगता सभा जावन आमी सांगाता मेळोवंक जायचे. एब्रायकारांक बरयल्या पत्रांत आमी पळयता सभा जावन तुमी सांगाता मेळोवंक जायची. सभा जावन आमी सांगाता मेळचो उद्देश कितें, कित्याक आमी सभा जावन सांगाता मेळटा देवान केलो उपकार बावडोवच्या खातीर, देवाक महिमा दिवच्या खातीर, ताका भेट दिता आमी. सभा जावन आमी सांगाता मेळटना देवाक आमी भेट दिता, आमी ताजो उपकार बावडिता, ताका आराधन करता, ताका महिमा दिता. कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता देव जावन असो आत्मो, जो आमचे 4 अध्याय 24 वर्स म्हणटा देव जावन आसा आत्मो, देवाक आराधन करचे म्हणून सांगून सांगाता मेळचो उद्देश सभा जावन आमी देवाक आराधन करच्या खातीर, देवाक महिमा दिवच्या खातीर, ताजी स्तुती दिवच्या खातीर. हें कमांडमेंट, हें आज्ञा देवाची.
देव जाणून आत्मो देवाक आराधन करतना आत्म्याने सतान आराधन करचे. तर या पवित्र सभेच्या सांदोताने जायचे जाल्यार ताचे क्वालिफिकेशन कितें म्हण सांगला, ताका शिकप गरजेचें न्ही. काही दोबांच्या संदेश जावंक जायना. बगार आमी म्हणटा जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान धुवन ताणें नितळ जावंक जाय. पवित्र पुस्तक एफेसकारांक बरयल्या पत्र म्हणटा जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आमी दोन नितळ जाले. जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आमकां पदकाच्या बॉक्सान मेळ्ळा. आमकां दिरव्या वरवीं भांगारा वरवीं आमकां बाचावी मेळ्ळो ना. बगार जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आमकां पदकाच्या बॉक्सान मेळ्ळा. जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आमी नितीवन जाल्या. जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं देवाची आमी भुरगीं जाल्या. जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आमी पवित्र सभेचे सांदे जाता. आमी जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता मारिफत आमी पवित्र सभेचे आमी कितें जाता म्हणून सांगल्यार सांदे जाता. सेकंड जावन देवाचें उतर आमी कालते जावन मानून घेतल्या वरवीं, देवाच्या उतराक आमी कालते जाल्ल्या वरवीं, देवाच्या उतराक विधेयपण जाल्ल्या वरवीं आनी क्रिस्तान दिल्ले ते आज्ञेक विधेय जावन पयसनान खान गेल्या वरवीं आमी क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे जाता आनी पवित्र सभेचे आमी सांदे जाता. आमी पास्टर तुमकां सांगता की आमकां पवित्र सभेच्या संदे कोणाक जावयेत म्हणून. होय, जशें पास्टरान आमकां शिकयलें, कोण पदकाक मेला तो क्रिस्ताच्या कुडीचो सांदो जाला. म्हळ्यार सभा म्हळ्यार क्रिस्ताची कूड. कशी म्हजी कूड आसा तशी क्रिस्ताची कूड, इंग्लिशान सांग युनिवर्सल चर्च. ह्या कुडीचो तुवें सांदो जायचे जाल्यार म्हळ्यार क्रिस्ताच्या कुडीचो सांदो जाय जाल्यार फर्स्ट रिक्वायरमेंट तुवें पदकाक मोरोंक आसा. ते कशें मोडचें गी म्हणून ते व्हेरी सिंपल. केदळा तूं पाताक रडताय, इंग्लिशान रिपेंटन्स म्हणून वर्ड यूज केला आनी सांगताय सौम्या हांव पदका खातीर जियेना, हांव पदका खातीर जल्मल्लो न्ही, हांव तुज्या खातीर जल्मल्लो. तुझे उतर सांगता म्हाका तुवें पदकांत रचोनाय, म्हाका तुवें तुज्या स्वरुपांत तुज्या सरकायेचो जावन म्हाका तुवें रचलोय. देखून हांव तुज्या खातीर जियेता. म्हणून आमी जेजू लागीं येता आसतना, जेजूक आमी स्विकार करता आसतना जेजूचें अमोलीक रगत आमकां धुता आनी पवित्र आत्मो आमकां ह्या संवसारांत कातूर्न सपरेट करन हालेलुया क्रिस्ताच्या कुडींत आमकां कासी करता, आमकां बांदता, आमकां एक करता. एक केल्ल्या हांवें कशें पास्टरान सांगलें क्रिस्ताच्या उतराक विधेय जावन चलोवंक आसा. क्रिस्त कितें सांगता तें हांवें पाळूंक आसा. ते दळ हांव एक परमनंट मेंबर जावन क्रिस्ताच्या कुडीचो आनी म्हजें नांव त्या जिविताच्या पुस्तकांत परमनंट आसता. म्हळ्यार कंटिन्यूस हांवें क्रिस्ता सांगाता चलोवंक आसा. हांव सभेक येवचें क्रिस्त बरी जावच्या खातीर. हांवें सभेक येवचें लोकांक पळोवंक न्ही, हांवें सभेक येवचें क्रिस्ताक पळोवंक. कशें पास्टरान सांगलें क्रिस्ताक बलिदान म्हळ्यार अर्गां, प्रेज, वर्शीप, थँक्स गिविंग दिवच्या पासून. कित्याक हांव पदकी आसलो, हांव मोरणांत आसलो, हांव यमकटाच्या वाटेन आसलो, बट क्रिस्तान म्हाका आज इतले व्हडले भाग दिला, सासणाचें जिवीत ताणें दिला, सर्वेस्पराचो भुरगो म्हाका ताणें केला. मुजे थंय ताजो जीव आसा, मुजे थंय ताजे राज आसा, मुजे थंय पवित्र आत्मो आसा. म्हणले कुशेन हांवें सभेक येवचें आनी देवाक आराधन करचें. आल्या एका मनोभावांत हांव सभेक येता, हांव सभेंत वाडटा, हांव सभेक आशिर्वाद जावन आसता, हांव पास्टराक सपोर्ट करता, हांव खंयची ते दुसरे सेवा आसा तांकां हांव सपोर्ट करता. कित्याक देवाचे मनोभाव, जेजू क्रिस्ताचे मनोभाव, स्वभाव म्हजे थंय मॅनिफेस्ट जाता, दिसून येतात. देखून क्रिस्ताच्या सभेचो सांदो जाय जाल्यार हांवें पदकाक मोरोंक आसा. पवित्र आत्मा आमकां कुमोक करता. पदकांत आसून आमी पवित्र आत्म्याचे सभे जायना आनी पदकांतलो मनीस, पदकांत जियेतलो मनीस केदाळाय वयल पडवी रॅप्चर जायना. क्रिस्त ताची कूड व्हरूंक येता आसतना तूं हांगा सुटतलो. कित्याक पदक हमेशा मनशाक आसा म्हळ्यार यमखंडा व्हरूंक अशें येता. जेजू हमेशा आमचो आत्मो बापाच्या हातान दिवंक अशें येता. चॉयस इज इन अवर हँड. हांवें क्रिस्त सभेचो सांदो जायचे, हांवें पदक सोडीचें. थँक्यू. पास्टर आनी कितें सांगता की तुमकां ह्या पवित्र सभेचे संदे कशे जावयेत म्हणून. पवित्र सभेचे सांदे जावंक आतां पास्टरांनी आमकां जायती माहिती दिली. पवित्र सभेचे सांदे जावच्या खातीर हांवें पयशांत म्हजें सांदो जावंक जायना. एक पवित्र सभेचो सांदे जावंक शिकप गरजेचें न्ही, शिकप जायत मनशांक भोव गरजेचें. पूण शिकप म्हाका आसल्या वरी हांवें एक पवित्र सभेचो सांदो जायना. ह्या म्हाका मस्तू टॅलंट आसा, इन्फ्लुएंस आसा,
असल्या म्हाका सगळो अधिकार असल्या म्हणल्या कारणा खातीर हांव सभेचो सांदो जावंक जायना. सभा म्हणलें क्रिस्ताची कूड. सभा क्रिस्ताची कूड जावन आसा आनी ती पवित्र जावन आसा. क्रिस्त पवित्र जाल्ल्या बरें ती कूड ताजी पवित्र आसूंक जायची. आनी क्रिस्त त्या सभेचो मस्तक जावन आसा आनी त्या क्रिस्ताक वळखतात, क्रिस्ताचेर बावर धरतात, पवित्रपणान जियेतात. ती सगळीं क्रिस्ताच्या कुडींत सांदे जावन आसात. हर एकले आमी क्रिस्ताच्या पवित्रान जोडले, हर एकले आमी क्रिस्ताच्या कुडींत आमी सांदे जावन आसा. आकाशचें क्वॉलिफिकेशन एकच कितें म्हळ्यार देवबिरांत, भक्तीपण, नितळ जिवीत, शुद्ध जिवीत, प्रामाणीक जिवीत. प्रामाणीक बेंबेरींत म्हळ्यार कशें? उतराक, देवाच्या उतराक. दावीद राय म्हणटा म्हजे काळीज तुज्या उतराक भियेता म्हणटा, हांव तुज्या उतराक गौरव दिता म्हणटा, हांव तुज्या उतराक मान दिता म्हणटा. देखून आज पवित्र सभेचे सांदे जायचे तर जाल्यार म्हाका आसचें एकच क्वॉलिफिकेशन, देवाचे उतार हांवें पाळूंक आसा. देवाचे उतार हांवें पाळूंक आसा, देवाच्या उतराक हांव विधेय जावंक आसा आनी त्या देवाच्या उतरा प्रकार हांवें जिवंक जायचे. हांव कशेंय म्हाका जाय जाल्यार बरी जियेता जाल्यार तूं पवित्र सभेचो सांदो जावंक जायना. आत्म्यान तुवें जियेचें आनी जेजू क्रिस्ताक स्वीकार करीचे. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा तुमी कुडींत जियेनाकांत. गलात्यांक बरयल्या 6व्या अध्यायान म्हणटा आत्म्यान तुमी चला. कित्याक म्हूण सांगल्यार सभा आरंभ जाली पवित्र आत्म्यांत. पेंतेकोस्ता दिसा पवित्र आत्मो देंवन आयलो, पवित्र आत्म्यान सभा आरंभ जाली. देखून सभेचो आरंभ कोण जावन आसा? पवित्र आत्मो. सभेचो मस्तक कोण जावन आसा? जेजू क्रिस्त जावन आसा. आमी आज सभार पटी सांगता पेद्रू पवित्र सभेचो कडाप म्हूण सांगलो, पूण जेजून सांगलें सभा म्हजी म्हणून सांगलें. जेजून हांव म्हजी सभा बांदता, खंयची अंतराची सकत त्या सभाचेर जैत व्हरूंक जायना म्हणून. पेद्रूक दिल्ली की कितें म्हूण सांगल्यार शिकोवन. पेद्रून खंयच्या कडपाचेर जेजूची सभा बांदयताले? धर्मदुतांच्या, आमी पळयता आपोस्तलांच्या आनी प्रवादींच्या शिकवणेचेर, देवाच्या उतराचेर, देवाच्या उतराच्या बुन्यादेचेर पेद्रून सभा बांदली. आनी ही सभा आमी पळयता पेंटेकोस्त दिसा पवित्र आत्म्या वरवीं आरंभ जाली. आज आमी पळयता आनी ही सभा सगळे संवसारांत आत्म्यान आनी सताक देवाक आराधना करन आसात, पवित्र सभा. आनी ह्या सभांत आमी पळयता हर एकलो बावर्ती जावन आसा तो मुळ्या फातर जावन आसा, क्रिस्त मुळ्या फातर जावन आसा. आनी आमी त्या क्रिस्ताच्या कुडींत हर एकले आमी फातर, जिवंत फातर जावन आसा. आनी ही सभा आमी बांदून आसा. ही सभा आमी कशी बांदता म्हणून सांगल्यार देवाचे उतार प्रगट करचे वरवीं, सत प्रगट करचे वरवीं. सत प्रगट करणं, एकलो सत स्विकार करणं, आपले आदली जिनी सांडून तो बावार्ता घेता आनी तो ह्या मेळांत मेळटा गे तो पवित्र सभेचो एकलो सांदो जावन आसता. हाजे वरवीं आमी पळयता फिजिकल रेल्मार न्हय, आमी आत्म्यान सभा वाडटयत आसा. आत्म्यान लोक देवाक आराधना करता. देखून ही 3 संगती पवित्र सभा म्हळ्यार कितें, पवित्र सभा कशी आरंभ जाली, पवित्र सभा कोणातान आरंभ जाल्लें म्हणलें समजून भोव गरजेचें. सभा जावन आसा देवाचें मंदीर, देवाचें मंदीर, मनशाचें मंदीर न्हय तें बिल्डींग न्हय. बिल्डींग एक दीस पडटा. जेजून सांगलां न्हय आकाशान अंतराळी सरतलीं पूण म्हजी उतरां सरचिनात. पूण तुजी कूड जिवंत मंदीर, देव तुजे भितर निवास करन आसा. आनी तें मंदीर तुंत म्हूण पवित्र पुस्तक कोरिंथींच्या पत्रांत, पहिल्यांच्या कोरिंथींच्या बरयल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायात 16व्या उतरान तूं जावन आसा जिवंत देवाचें मंदीर. आनी देव आत्मो तुजे भितर निवास करन आसता. हें बिल्डींग कोणाक डिस्ट्रॉय करूंक जायना. हें बिल्डींग कोणाक डिस्ट्रॉय करूंक जायना. देखून एक सांगणी आसा, तूं जाल्यार बिल्डींग मोडू, तूं जाल्यार कलय मोड तूं, पूण मनशाचें मन तूं मोडिनाका. कितें म्हूण सांगल्यार मनशाक देवान रचलां. हें मनशांनी बांदलें, देवळाय मनशांनी बांदलें, मनशांनी केल्लें. पूण हें मंदीर आमी जावन आसा जिवंत मंदीर. आमचो आत्मो, आमच्या आत्म्यांत देव निवास करन आसा, देवाच्या बिडार निवास करन आसा. जेजू क्रिस्त आमच्या मंदिरांत वस्ती करन आसा आनी पवित्र आत्मा आमच्या ह्या मंदिरांत आसा. हें बिल्डींग कोणारी डिस्ट्रॉय करूंक जायना. हें सस्नीक मंदीर आनी ह्या मंदिरांत एक दीस जेजू क्रिस्त येता. तुमी बारी समजणी आज आमकां दिली. सभा म्हळ्यार, पवित्र सभा म्हळ्यार कितें, खंय आराम जाली, कशें तेजे सांदे जावयेत म्हणून. तुमकां मस्त देव बरें करूं. पास्टर आयवन मंत्र्यांनी आनी रोशन जेजू क्रिस्ता नांवान तुमकां देव मस्त आशिर्वाद करून जाय. म्हज्या आशरा टीव्हीच्या प्रेक्षकांक तुमकां आज जायती आमच्या आयवन मंतेर, पास्टर आयवन मंतेर आनी रोशन डिसो सांगता.
पवित्र सभा म्हणल्यार कितें, पवित्र सभेक कोणे सकयल सांदे जावयेत म्हणून मस्त तुमकां समजून दिली. आनीकय तुमी राखून रावा आनी मुखल्या कार्यक्रमांत तुमी राखून रावा. देव तुमकां मस्त देव बरें करूं.